नमस्कार येवकार तुमकां. तशें रिजनल प्लॅन आनी गोंयच्या राजकारणाचो संबंद खूब पयलीं पासून आसा. आमी पळयलें की रिजनल प्लॅन फॉल्टी जालो आनी ताका लागून लोकांनी एजिटेशन केल्लें आनी अशेय दीस आयिल्ले जेन्ना दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना की सरकारान रिजनल प्लॅन ऐन त्या वेळार फाटीं काडचो पडलो आनी तेज्या खातीर मोठ्ठें आंदोलन जालें आनी गोंयचे जे समाज वावुरपी आसा आनी खास करून जे रियल इस्टेट आनी अरावंड जे लोक आसा ते हातूंत सामील जाल्ले आनी जे लोकांक आमची जमीन वांटोवपाची आसा ते लोक प्रामुख्यान हांगा आशिल्ले. आज आमी पळयलें की टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी सकाळीं सगळ्यांक एक शॉक दिलो. तांणी एक ट्वीट केली आनी तांणी सांगलें की रिजनल प्लॅन जो सद्या ड्राफ्ट केला तो फ्रॉड म्हणून आनी तो ड्राफ्ट करपी स्टेट लेवल स्टियरींग कमिटी जी एक्सपर्ट्स आसा जेचेर त्या लोकांनी हांगा फ्रॉड केला म्हणून. आमी ताची ट्वीट पळोवया आनी तुमच्या मुखार ट्वीट हाडटा आनी खास करून म्हत्वाची ही ट्वीट की स्वता मंत्री जेन्ना ही ट्वीट करता तेन्ना ह्या रिजनल प्लॅना विशयी दुबाव सुरू जाता आनी परबी दिवपाक सोदता आमी विश्वजीत राणेक की तांणी मंत्री जावनूय बी हे सगळ्यो गजाली लोकां मुखार हाडल्यो ताका लागून. सो विश्वजीत राणे म्हणटा आफ्टर अ डिटेल इंटरेक्शन विथ CTP म्हणजे जेम्स मॅथ्यू आनी टावन प्लॅनर विनोद कुमार हांचे बरोबर आपूण उलयल्या उपरांत आपल्याक अशें कळ्ळें की जे रिजनल प्लॅनान इलिगलिटीज खूब जाल्ल्यो आसा आनी त्यो आजुनूय तातूंत आसा. ते म्हणटा की आय वेंट थ्रू ऑल द प्लॅन्स दॅट वर सायन्ड बाय SLC मेंबर्स एंड वॉज अमेज्ड टू सी हाव some of the members arbitrarily changed the zone of certain properties into settlement zone. सो ज्यो प्रॉपर्टीज नॉन सेटलमेंट आशिल्ल्यो तातूंत सेटलमेंट झोन करून घेतलो आनी तांणी सरासर आरोप लायिल्लो आसा SLC मेंबराचेर. तांणी एग्जाम्पलूय दिला तितून ते म्हणटा की एक आजोसी गांवांत आपल्या कडेन एक फायल आयली गांवची तातूंत 3 लाख स्क्वेअर मिटराची फॉरेस्ट एरिया हॅव बीन रिमूव्ड and it has been shown that settlement by same SLC म्हणजे थंयचे जंगल काडून ते सेटलमेंट दाखयला आनी एरिया बारीक सारीक न्ही 3 लाख स्क्वेअर मिटरची एरिया आसा. सो इट हॅज बीन टोल्ड टू मी इफ यू इवॅल्युएट दीस टुडे इट इज मोर दॅन ₹500 crore स्कॅम. म्हणजे हो स्कॅम म्हणटा ते 500 कोटी सकयल आसचो ना. सो हे कोणाक फायदो जालो आनी कोणा खातीर केले हाजेरूय ते इन्क्वायरी जातले म्हणटा. ते म्हणटा की इट इज मोर दॅन ₹500 crore स्कॅम. Interestingly, it has been demarcated also. So the private forest area that remains about 6,000 to 9,000 square meters, while the other area has been removed from the private forest आणि ती सध्या सेटलमेंट केल्ली आसा. ते म्हणटा की this has been bought by some builder. त्या बिल्डरान ती विकती घेतल्या आजोसी आणि it has given to my understanding that how some of them people have benefited out of it. सो कोट्यांनी रुपयांचो हो घोटाळो आमची गोंयची जो जमीन फॉरेस्टाची आसा ती सेटलमेंट जाली म्हणटा. आनी कोण समाज वावुरपी न्ही जो आझाद मैदानाचेर येवन उलयता असो हो मनीस जो स्टेटमेंट केला इज अ मिनिस्टर, इज अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन आनी परत तांकां परबी की तांणी हो स्टेटमेंट करून हे सगळे उक्ताडार हाडला. ते म्हणटा की हेन्स आय वूड लायक पीपल ऑफ गोवा टू नो दॅट रिजनल प्लॅन वॉज अ बीग स्कॅम. अ नॉन गोवन मेंबर ऑफ SLC नाव घेवना तांणी पूण हिंट केला की अ नॉन गोवन मेंबर ऑफ SLC who do not possess any required qualification of town planner has played such a fraud on Goa. It is really shocking the height of illegalities that have been done only to promote his self-professional practice. म्हणजे तो कोण मनीस आसा ताणें स्वताच्या खातीर स्वताची प्रॅक्टीस मदत करपा खातीर ताणें केल्लें आसा. So I will involve a top agency to work on this report to be submitted on the floor of the house. Experts are working simultaneously. म्हणजे ते म्हणटा की हेजे बद्दल रिपोर्ट करून आपूण लोकां मुखार मांडटलो, विधानसभेन तो मांडटलो. सो सद्या तरी आमी वाट पळोवया जेन्ना विश्वजीत राणे हो रिपोर्ट विधानसभे मुखार मांडटलो. ट्विटान नांव ना पूण रिपोर्टान नांव जरूर येतलें आनी अशे SLC मेंबर्स आसा आनी खऱ्यांनीच जर ही गजाल जाल्ली आसा तांचेर एक्शन जावपाकूच जाय. कारण ज्या मनशाच्या हातान आमी तिजोरीची चावी दिली त्या मनशाक आमी तिजोरी लुटपाक दिवचेच ना. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.